सध्या गोंयांत एक्सिडंटाचें जें प्रमाण आसा सध्या वाडत चल्लेलें आसा आनी आयज सकाळीं अशीच एक एक्सिडंट टॅक्सी आनी एका टू व्हिलरा मदीं जाली. आयज सकाळीं कोलवाळे पुलीस स्टेशनार अशी एक एक्सिडंट रजिस्टर जालो तो म्हटल्यार हीट अँड रन. जो टॅक्सी ड्रायव्हर इनोवा कार घेवन टीव्ही रेल्वे स्टेशना वयल्या म्हापसा सायडीक येतालो आनी तांकां फॉलो करपी एक एक्टिवा कारींतल्यान जे रेल्वे स्टेशना वयले पे पार्कींग कलेक्टर आशिल्ले तांकां खंय तरी इनोवा कारीचो डॅश लागून ह्या एक्सिडंटान जो एक्टिवा ड्रायव्हर आशिल्लो आनी ताच्या फाटल्यान जो बशिल्लो सुधीर आनी सुनील सहानी हे मेजरली इंजर्ड जाल्ले आसा आनी तांकां म्हापशेचे आजिनो हॉस्पिटल म्हणजे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तांचो सद्या उपचार चालू आसा. हेच्या फाटली चवकशी करता फुडें अशें कळ्ळां की रेल्वे स्टेशनाचेर जे टॅक्सी स्टँड आसा थंयसरले जे पे पार्कींग कलेक्टर म्हणजे जे सुधीर आनी सुनील जे आशिल्ले ते टॅक्सी ड्रायव्हर जो आनंद गडेकर आसा ताचे कडेन पे पार्किंगाचे पयशे मागताले. तेंच्या मदीं खंय तरी आर्ग्युमेंट जालो तेन्ना आनंद जो आसा तो पे पार्किंगाचे पयशे दिवपा खातीर रिफ्यूज करतालो. थंयच्यान त्या आर्ग्युमेंटाच्या तिडकेन आनंद आपल्या पॅसेंजराक घेवन म्हापसा सायडीच्यान करसवाडा पावलो तेन्ना तेणें अशें कळ्ळें की जे पे पार्कींग जे आशिल्ले कलेक्ट करपी सुनील आनी सुधीर तांकां फॉलो करीत जेन्ना करसवाडा आव्यारी ह्या जाग्याचेर पावले तेन्ना इनोवा कार आनी एक्टिवा मदीं धडक जाली. ह्या एक्सिडंटान जो सुधीर आनी सुनील आसा तांकां खंय तरी चड दुखापत जाल्ली आसा आनी तांकां आजिलो हॉस्पिटलान एडमीट केल्लें आसा. अशें कळटा की ह्या आर्ग्युमेंटाचो खंय तरी असो निकाल जालो की खंय तरी जे सुनील आनी सुधीर जे आसात ते मेजरली इंजर्ड आसा. जो टॅक्सी ड्रायव्हर आसा आनंद गडेकर हो एक्सिडंट जातकच आपली गाडी घेवन खंय तरी जी करसवाडा इंडस्ट्रीज आसा थंयसर तेणी पार्क केली आनी थंयच्यान पळ काडली. सद्या कोलवाळे पुलीस जे आसात ते आनंद गडेकर जो इनोवा गाडी मदीं आनी टू व्हिलरा मदीं एक्सिडंट जाल्लो आसा ताची शोधाशोध करीत आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोळडेकर.